नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. बायलांक सक्षम करपाक चालीक लायिल्ले कायदे, तांची अंमलबजावणी आनी फुडारांत हे विशीं घेवपाचे म्हत्वाचे निर्णय ह्या विशयाचेर गोंयांत आयोजीत केल्ल्या 3 दिसांच्या कार्यावळीचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. विकसीत भारत करतना नारी शक्तीक सक्षम करपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी विशेष म्हत्व दिलां. बेटी बचाव बेटी पढाव, राजकारणांत बायलांक 33% आरक्षण, बायलांचेर जावपी अत्याचारा आड खर कायदे, उद्देग मळार संद आनी वेगवेगळ्यो म्हत्वाच्यो येवजण्यो चालीक लावन बायलांक सक्षम करपाक भाजपाच्या सरकारान म्हत्व दिलां, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हे वेळार म्हळें. बायलांक सक्षम करपाक सरकारान ज्यो येवजण्यो चालीक लायल्यात ताचो लाव बायलां मेरेन पावयात, तशेंच बायलां आड जावपी अत्याचारा आड कायद्या प्रमाण खर कारवाय करात, अशें हे वेळार उलयतना राष्ट्रीय बायलां आयोगाची अध्यक्ष विजया रहाटकर हांणी म्हळें. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान एका आदेशा वरवीं उत्तर गोंय वाठारांतल्या सगळ्या हॉटेलांचे मालक, वेवस्थापन, लॉजिंग बोर्डिंग, खाजगी गेस्ट हाऊसेस, पेईंग गेस्ट हाऊसेस, घर, इमारत, फ्लॅट मालक, तात्पुरती निवासाची वेवस्था करपी घर मालक आनी धार्मीक संस्थांनी आपल्या कडेन येवपी गिरायकांची वळख पटोवपा खातीर गिरायका कडेन मतदार कार्ड, वाहन चलोवपाचो परवानो, स्मार्ट कार्ड, आधार कार्ड, पासपोर्ट ह्या सारक्या वळखपत्राची मागणी करपाक सांगलां. वळख पटल्या बगर गिरायकांक आपल्या हॉटेलांत वा घरांत रावपाक दिवचें न्ही. तशेंच मालकांनी आपली गिरायकां आनी भाडेकारूची म्हायती पुलीस खात्यान तयार केल्ल्या पथीक ह्या सॉफ्टवेरान नोंद करपाक जाय. भाडेकारांची म्हायती लागींच्या पुलीस स्टेशनार दिवपाची गरज आसा. मालकांनी आपली गिरायकां आनी भाडेकारांची म्हायती सांबाळून दवरची आनी गरज आसता तेन्ना अशी म्हायती पुलीस यंत्रणेक उपलब्ध करची. तशेंच उत्तर गोंयांतल्या सगळ्या राष्ट्रीयकृत बँकांच्या प्रमुखांनी आपल्या एटीएमांनी सुरक्षा रक्षक नेमपाक आनी सीसीटीव्ही कॅमेरे लावपाक सांगला. हो आदेश फाटीं घे म्हणसर फुडल्या 60 दिसां मेरेन लागू उरतलो. शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांक मध्यान्ह आहार दिवपाक राज्य सरकारान इस्कॉन संस्थेच्या अक्षय पात्र ह्या केटरिंग सर्व्हिसीक काम दिलां. अक्षय पात्राच्या 78व्या रांदच्या कुडीचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. 9वी आनी 10वी यत्तेच्या विद्यार्थ्यांक ह्या वर्सा सावन शाळांनी मध्यान्ह आहार दितले. पूर्ण वेळ शाळा सुरू जायत जाल्यार अक्षय पात्रा वरवीं दनपारचें जेवणूय सरकार विद्यार्थ्यांक दितले. हे शिवाय हॉस्पिटल, बंदखणी तशेंच हेर सरकारी भौशीक उपेगांच्या थळार अक्षय पात्रा वरवीं कॅन्टीन सुरू करपाचो सरकाराचो विचार आसा. पूण राज्यांतल्या शाळांनी आपमजत गटा वतीन दिवपी मध्यान्ह आहाराचें कंत्राट सरकार रद्द करचो ना, मात तांणी अन्नाचो दर्जो आनी पुष्टिकताय सांबाळची, अशें मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार उलयतना सांगलें. सध्या अक्षय पात्रा वरवीं देशांतल्या 23 लाख विद्यार्थ्यांक मध्यान्ह आहार दितात. विद्यार्थ्यांक शैक्षणीक बऱ्या साधन सुविधा सयत बरो आहारूय मेळप गरजेचें, अशें हे वेळार अक्षय पात्राचे वेवस्थापकीय संचालक चंचलपती दासा हांणी म्हळां. ह्या कार्यावळीक साळगांवचे आमदार केदार नायक, शिक्षण खात्याचे सचीव प्रसाद लोलयेकार, उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी स्नेहा गिते, नॅशनल पेमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडियाचे अधिकारी दिलीप आझमी, पालक, विद्यार्थी, साळगांवचे पंचायत मंडळ तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. गोंय विद्यापीठान एप्रील-मे 2025 मजगतीं जावपी इंजिनियरिंग पदव्युत्तर सेमिस्टर 1 ते 6 परिक्षे खातीर आनी मे-जून 2025 मजगतीं जावपी इंजिनियरिंग पदवी सेमिस्टर 5 ते 8 परिक्षे खातीर अर्ज करपाची आनी परिक्षेची तारीख निश्चित केल्या. एप्रील-मे 2025ची परीक्षा 28 एप्रील 2025 सावन सुरू जातली, तर मे-जून 2025ची परीक्षा 26 मे 2025 सावन सुरू जातली. दोन्ही परीक्षे खातीर ऑफलायन अर्ज 17 ते 28 मार्च 2025 मेरेन सुपूर्द करपाक जाय. उसरा दिल्ले ऑफलायन अर्ज 340 रुपया शुल्का सयत 4 एप्रील 2025 मेरेन स्विकारतले. चड म्हायती खातीर गोंय विद्यापीठाच्या www.unigoa.ac.in ह्या वेबसायटीक भेट दिवची. गोंय राज्य सरकाराच्या समाज कल्याण संचालनालयान डॉ. आंबेडकर सामाजीक पुरस्कारा खातीर अर्ज मागयल्यात. 14 एप्रिलाक डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर जयंती दिसा हे पुरस्कार भेटयतले. रोख 25,000 रुपया, शाल, श्रीफळ आनी प्रशस्तीपत्र स्वरुपात हे पुरस्कार आसात. 25 वर्सां वा ते परस चड काळ अनुसूचित जातींतल्या घटकांचो सामाजीक, अर्थीक, शिक्षणीक आनी सामान्य जिणेचो दर्जो सुदारपा खातीर काम करपी व्यक्तींक प्रोत्साहन दिवप हो ह्या येवजणेचो उद्देश आसा.
ह्या पुरस्कारा खातीर 60 वर्सां पिराये वयली गोंयकार व्यक्ती आसपाक जाय. इत्सूक व्यक्तींनी अर्ज आनी चड म्हायती खातीर समाज कल्याण संचालनालय 18 जून मार्ग, पणजी गोंय हांगा कामाच्या वेळेत संपर्क करचो. पूर्ण भरिल्ले अर्ज आवश्यक दाखल्या सयत स्विकारपाची निमाणी तारीख 1 एप्रिल आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.